प्ले कर. नमस्कार. सगळे म्हाका वळखता. हांव गुरुदास नायक. आयज एक हो स्पेशल व्हिडिओ काडटा. तो म्हणल्यार एक सगळ्यांक एक अनाउन्समेंट, एक उलो, परत एकदा एक उलो तुमचे खातीर की दादाच्या वाठारांत जे जाग्यार IIT येता, GEC कॉलेजीन ऑलरेडी 4,65,000 जमीन सेंट्रल गव्हर्मेंटाक दिली, ट्रान्सफर केली अशी फाटल्या दिसांनी न्यूज येयल्ली. सो आयज हो व्हिडिओ आसा तो पुराय बांदोडेच्या युथांक. तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की कटमगाळ दादाचे सासाय कशी आसा, कितें आसा, ते जाग्याचेर कितें आसा, खंयची वनस्पती आसा, खंयचे जिवार आसा, जीव जंतू कीटक, आनी तो पठार आमकां कितलो म्हत्वाचो आसा हे सगळे युथांक खबर आसा. पूण आयच्या व्हिडिओच्यान परत एक सगळे बांदोडेच्या तशेंच फोंडा तालुक्याच्या सगळे युथांनी विचार करपा सारकी गजाल आसा. आमच्या बांदोडेच्या युथांक एक स्ट्रिक्टली मेसेज की येता ते आयतारा तारीख 26 बांदोडे पंचायतीची ग्रामसभा जावपा आसा. ते ग्रामसभेक तुमी मुजरत हजर रावचे. तुमच्यो गेमी, खंय वचपाचो प्लॅन, खंयच्या वॉटरफॉलार वचपाचो प्लॅन, कोणाची मॅच मागलेली आसा आनी कितें मागलेलें आसा, हे सगळे ते कटमगाळ दादाक लागून एक दीस सोडात आनी एक दिसा खातीर दादा लागून पंचायतीन येयात हे ग्रामसभेक. कारण इतलेंच की युथांक हांव स्पेशली कित्याक म्हणटा, जे यूथ म्हाज्या वांगडचे, म्हाज्या व्हडले आनी हांव स्वता आनी म्हाज्या भुरगे आमी 2 ग्राउंडाचेर खेळटा बांदोड्यान. एक म्हणल्यार गावणेकाराच्या पठाराचेर आसा तो कटमगाळीच्या सायडीन बोरीगाळी, आनी दुसरो म्हणल्यार GECचोच खुद्द गांव. सो तमाम फोंडेकारांक आनी बांदोडेच्या युथांक स्पेशली परत हांव म्हणटा, म्हाजे सारके युवा भुरग्यांक हांव परत म्हणटा, कारण एका GEC ग्राउंडार आमी परमिशन घेता. कितले जाण बांदोडेचे टुर्नामेंट करता, परमिशन घेता आनी येदे व्हडल्या एका ग्राउंडाचेर 5 ग्राउंड करून खेळटात. म्हणजे विचार करात, कमीत कमी एट अ टायम एका आयताराक 10 टिमी खेळटा. 10 टिमी खेळटा म्हणजे भुरगे कितले जाले 111 प्लस तेंचे एक्स्ट्रा प्लेयर धरून कमीच कमी एका आयताराक 150 भुरगे फक्त GECच्या ग्राउंडार खेळटा. सेम गजाल बोरीगाळी, जे जाग्याचेर बांदोडेकार अख्खे बांदोडेचे युथ प्रत्येक आयताराक आनी प्रत्येक हॉलिडे आसता तेन्ना गिमान प्रत्येक दिसाक टुर्नामेंट त्या जाग्यार जाता. जर हांव फट उलयतां जाल्यार फट तुमकां खबर आसतलें की थंय टुर्नामेंट कितले जाता, कोण कोण ऑर्गनायज करता, कितें ऑर्गनायज तुमकांच खबर आसतलें. जर IIT त्या जाग्यार येता आनी खूब कारणां आसा, IIT थंय त्या जाग्यार कित्याक नाका आनी खूब कारणां आसा. अशीं कारणां बोटांनी मेजून जावपाना, हजारांनी कारणां आसा, कळ्ळें न्ही. पूण हांव युथांक कित्याक सांगता की जर IIT त्या जाग्यार येयली जाल्यार सगळ्यांत पयलीं जे GECच्या ग्राउंडाचेर 5 ग्राउंड करून 10 टिमी खेळटा आनी जे आयतारा आमच्या बांदोडकार बोरीगाळीन वचून खेळटा, तो ग्राउंड ना जातलो. त्या ग्राउंडा भितर सरपाक तुमकां मेळपाना, आमकां मेळपाना, कोणाकूच मेळपाना. जी मजा, जी खेळ आमी त्या ग्राउंडाचेर खेळ्ळा ते आयज आमच्या जन्मा येणाऱ्या माणकुले भुरग्यांक खेळपाक मेळपाना. हेजो विचार करा. तुमकां तो ग्राउंड जाय काय नाका हेजो विचार करात. प्रत्येक जाण आपल्या भुरग्याचो विचार करात. जी मजा आमी त्या ग्राउंडाचेर गेली, आयज आमचे भुरगे त्या ग्राउंडार खेळटले काय? तो ग्राउंड तुमकां फाल्यां IIT सगळो गेलो म्हणटकूच, थंय कॅम्पस जालो म्हणटकूच तो ग्राउंड आमकां भुरग्यांक खेळपाक मेळटलो काय? सो हो एक बारीक व्हिडिओ. सो मागता जे मनशा कडेन हो व्हिडिओ पावता सबंद गोंयभरान, तेंचे बांदोड्यान तुमची कोण सयऱ्यां, दायऱ्यां, फ्रेंड सर्कल आनी तुमचे वळखीचे कोणी आसा तेंकां येता ते आयतारा दीस तारीख 26 10 वरांचेर बांदोड्या पंचायतीन येवपा खातीर तुमी तुमचे मेसेजीस, फोन कॉल्स करून तांकां सांगात. पूण बांदोडेच्या तमाम युथा कडेन आनी प्रत्येक मनशा कडेन मागता की दादाचो वाठार, तो पठार साल्वार करपाक लागून प्लीज येता ते ग्रामसभेक येवचे. आनी हांव सांगता म्हणून न्हू, तुमकां जर दिसता IIT जाय काय नाका हेजो विचार ते ग्रामसभेक ठरयचो. देव बरें करूं.